भणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू वंशो सर्वसो जेजू दुबळ्या धाकटेसो जेजू नेण्ट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू वंशो सर्वसो जेजू दुबळ्या धाकटेसो जेजू नेण्ट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो भावा भणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया जेजू पुतू देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीसो जेजू सोमी पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो जेजू पुतू देवासो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो भावा भणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया भावा भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया ऐकूंक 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 येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू दे मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं जर तर हांगासर एका शुक्रार शनिवारान वस्ते रेतेरेंत वन मॅन शो आसलो तर कितें जाते वन मॅन शो म्हळ्यार समजता तुमकां एकलोच सगळें करता जाल्यार एकलोच म्हळ्यार उतर दिताय तोच गायन करताय तोच संगीत करताय तोच आनी सगळें एकलोच करता जाल्यार कशें बगता तुमकां येतात कितें तुमी केल्लेंच केल्यार जेवल्या बरें जाताय कित्याक आमी विविध तरेचें खाता जेवता पियेता दादोशें सांग पळय मग हें आमकां बरें कळटा तर आज आत्मीक संगतीन आमी दादोस काय जोडीत बसून तोच आमी आपणायच तर असलें कितें म्हणटात विविध तराचें एक खाण ह्या जेवण ह्या पिवान ह्या कितें म्हणटा आमी आत्मीक पोषण आमी जोडल्यार मात्र कितें जाता आमी आमच्या आत्मीक जिणेंत संतोश भरीत आसता उल्हास भरीत आसता आनी तें भाग तुका म्हाका आमकां हांगासर देवान फावो केला विविधांनी आमकां विविध सेवा दिवन जायत्या आमच्या भाव भयणांक हांगासर क्रिस्तांव एकवटायला आनी एकवट घट करच्या खातीर करच्या खातीर आनी कोण एकवटान ना तांकां एकवटान हाडच्या खातीर आमकां दिल्या देणे आमकां आनी चड आनी चड सोम्याक ह्या संवसाराक प्रगट करचे खातीर देवाची कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आमी मागया आनी आमकां दिल्या देणे आमकां ताका महिमान दिवंक आमी सुकल्या तर आनी हेरांक ह्या एकवटान हाडूंक आमी सुकल्या तर देवा लक्षणे एकामेका लक्षण बक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अंपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सरपद दादी आमचे काकलत करून
सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka. Sumya kaklutka. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा येशू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Hallelujah, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमुगळ बाप्पा देण्याच्या दातारा विविध देण्याने तुवें आमकां नेटयलाय सोबयलाय. त्या देण्या मुखांतर तुका महिमा दिवंक आनी त्या देण्या मुखांतर आमच्या भाव भयण्यांची आमी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी. Isaiah chapter 62 verses 1 to 5. Isaiah आवाज वर्साट आनी 2 वोड 1-5 मुसर. जेरुजलेमाची महिमा. सियोनांत फांत्या परी प्रामाणीकपण पर जळसर आनी जळते दिवटे परी तिचें तारण प्रकाश पंकयसर. हांव सियोना पासत वगो रावचो ना, जेरुजलेमा पासत हांव विशेव घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतलीं आनी सर राय तुजी महिमा देखतले. आनी सर्वेस्पराचें तोंड तुका दितलो. त्या एका नव्या नांवान तुका उलो करतली. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली. तुज्या देवाच्या हातांत एक रायाड किरीट. तुका आनीक सोडलेली म्हणून उलो करची नात आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची नात. बगार तुका म्हजो संतोश म्हूण उलो करतली आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हूण पासारतली. कित्याक सोरेस्पर तुजें तें संतोसता आनी ताचे कडेन तुज्या देशाचें लग्न जातलें. जशें एक तरणाटो एके आंकवारसेले कडेन लग्न जाता तशें तुजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो. आनी जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले तें संतोसता तशें तुजो देव तुजें तें संतोसता. देवाचें उतर.
देवाचे ओडोपकार देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा ओडा संतोषान वर्त्या दळबारान ओडा संतोषान वर्त्या दळबारान ओडा संतोषान वर्त्या दळबारान ओडा संतोषान वर्त्या दळबारान देवा बापा स्तुती करून गाव्या महिमा देवा बापा स्तुती करून गाव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा मोगा मै पसान कर्या बावार्थान मोगमय पसान कर्या बावार्थान मोगा मै पसान कर्या बावार्थान मोगमय पसान कर्या बावार्थान जेजू सोम्या गोगडीक उसान कर्या महिमा जेजू सोम्या वोगल्या उसान कर्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्रत्म्याक अर्सून आमी दिव्या महिमा पवित्रत्म्याक अर्सून आमी दिव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रत्म्या महिमा त्रिएक देवा महिमा कोरिंदकारांक पहिले पत्र अध्याय 12 4-13 म्हणसर कोरिंदकारांक पहिले पत्र अध्याय 12 4-13 आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो दिता सेवाय वेगवेगळे तराची आसा पूण एकच सोम्याची सेवा आमी सेवा करता आनी आमी वेगवेगळे तराची आसात पूण समेस्ता थंय सर कामां जारी करता तो एकलोच हर एकला थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्ताच्या आदया पासून म्हूण दिलांत अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायन उतार परगटचे देणे दिता आनेकल्याक ते अर्थून विवार दिवचे देणे एकल्याक ताच्या आत्म्या थंय भावार्थेचे देणे मेळटा आनेकल्याक पिडा गूण करचे देणे एकल्याक आचर्यां करचे देणे आनेकल्याक प्रवाद करचे तिसऱ्याक प्रेरक आत्मो पारखून पळोवचे देणे मेळटा एकल्याक विचित्र भासो उलोवचे देणे आनेकल्याक ह्या भासाचो अर्थ सांगचे देणे पूण ही सर देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले खुशे प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता एक कूड पूण जायते सांदे कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यार एकूच कूड जातात तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा
आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एकवट जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्थान घेतलां आनी एकच आत्मो आमकां समेस्ताक पिवानसो दिला. देवाचे उतार हे. देवाची ओडकार. Alleluia, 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 Krista जय जय. Alleluia, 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 Krista जय जय. Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजू हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंसो शुभ वर्तमान आनी हांव 2 आनी वळ 1-12 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 2 and verses 1 to 12. काना शहरांतलें लग्न. 2 दिसां उपरांत गलिल्याच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदुआं जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दां आचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचेत असले पात्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते खांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा. जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो कुंचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांटता आनी सैऱ्यांनी ददोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितर दवरलाय. हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिल्याच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शिस ताका सत मानूंक लागले. त्या उपरांत आपल्या आवयक, बाबांक आनी शिसांक सांगाता घेवन जेजू काफरनावां गेलो. थंय तीं थोडे दीस रावलीं. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. तो तुमकां कितें सांगता तें खरा. जेजू कितें सांगता म्हणून आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, कालच परगांवांतावन एका भयणीन म्हाका वॉयस मॅसेज धाडल्या, फादर आनी एक मणयार जेजून विसला म्हणून आयकोन म्हाका व्हरतो संतोश जालो फादर. आनी की जायत्यांक जेजू विसरून दी म्हणून ती मागोवन आसा. कित्याक संतोश जालो तिका? आनी एका मणयाराक जेजू विसला म्हणून म्हाका व्हरतो संतोश जालो फादर म्हणा तिणें. आनी की जायत्यांक ताणें विसजे म्हणून हांव मागता म्हणाली. तुमकां संतोश जाला की? कित्याक तुमी मणयारी न्ही. हांगा उतार दितलो मात्र मणयारी गे. हांगा उतार दितलो मात्र मणयारी गे. सवा जाणांनी सूख समजून घेतला. पूण आयच्या वाचपांनी आमकां समजतलें मणयारपण म्हळ्यार कितें, मिसांव म्हळ्यार कितें, देवान तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक देणी दिल्यात म्हणलें आमकां समजतलें.
आम्ही मिसाच्या सुरवें सांगलें सगळें एकल्यानच सोलोवन व्हेल्लें तर हांगा कशें आसतें. देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, वरायटी इज स्पीसीस ऑफ लायफ. आमच्या दोळ्यांत म्हाका वरायटी आसा की ना. रंग रंग म्हणटा आमी, कलर वरायटी आसा की ना. एकूच आसलो जाल्यार, एकच तराचो रंग आसलो जाल्यार आज फॅशन आसते ना न्ही पळय मू. आसलें तर कितलें बरें आसलें बे नाका तें आसा खंय तें फॅशन करून वचूंक आसा, दोळे न्हेसून वचूंक आसा पळय मू. म्हणजे लो बिलेवर एकाच तरेची फळां आसलीं तर, एकाच तरेची फळां आसलीं जाल्यार आमी सदां केळीं केळीं खावन कितें जाता आसल्या गडाय जाता आसल्या. फळां ती विविध तरेची फळां आसात की ना. देखून आमकां केळीं काव्यम जाता, आंबे काव्यम जातात, आमकां चिक्कू काव्यम जातात, एपलां काव्यम जातात, आनी काय संतारां आनी कितें पोपया काव्यम जातात, आनी कितें दाळिंबां काव्यम जाता. फळां केल्लें पळय आतां भायर येता. एकाच तरेची रांदवी आसली जाल्यार सदां तीच रांदवी, वालचे भाजी सदां वालचे भाजी जेवते आहल्या हळे. थोडे वालचे भाजी सोदून येतात, हांगा थोड्यांक विविध तरेची रांदवी आसा वय मू. विविध तरेची खाणां जेवण आसात वय की न्ही. एकच तरेची माशली आसली जाल्यार ते थारले खावन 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 आमी कितें जातालें. पळय की भाव भयण हें तुका आमकां समजा. पूण सदां तारले केल्ल्यांक एक दीस बांगडे मेळ्ळ्यार संतोश आगी ना. बांगड्याचे दाळे मेळटात, बदला इसवण मेळ्ळी तर सदांय मेळटाय, सदांय मेळटाय. पण मेळ्ळी तर पॉम्पलेटां मेळ्ळी तर, व्हडलो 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 टायगर सुंगटां मेळ्ळी तर तारले विसराता आमी, बांगड्यांक विसराताय. सांगा एक दीस मेळ्ळें म्हणून सदां मेळटाय. खंयच्याय ती तुमी पळया. देखून हांवें सांगलें वॅरायटी इज द स्पीसीस ऑफ लायफ. त्याच प्रमाणे आतां म्हणटात तुमी सकट घरा बांदून रावतात वय मग. तें घर बांदिचें जालें एकलो आतां तूं आसा की कितल्या जाणांचो वावर आसा, कितल्या जाणांचो वावर आसा आमी चिंतावनी पळया. आज इल्लें चिंतून पळया कितल्या जाणांचो तांचो वावर आसा. आर्किटेक्ट आतां इंजिनियर आतां कॉन्ट्रॅक्टर आतां वय मू. कॉन्ट्रॅक्टरच्या हाताखाल कितल्या जाणांचो वावर आसा वय मू. मेस्त आसात, हेल्पर आसात वय मू, इलेक्ट्रिशियन आसात, प्लंबर आसात वय मू, मात्रणें उस्तूंक आसात, मागीर भरूंक आसात, वोवूंक आसात वय मू, पेंटर आसात, इलेक्ट्रिशियन आसात. साबार लोक आसूं कितें म्हणटा वावर आसा. आनी तो सगळो वावर सांगाता गेल्ल्या उपरांत तें सोबीत घर आमी उबारूंक शकता. आतां तुमी रांदची खाणां जावं दी एकूच मसाला घेता तूं सांगा. सांबाडोत काडटात भायर आनी त्या सांबाड्यांत कितें बरें आसा, कितें आसा. रेखाची गरज आसा की ना. आनी घाल्लें कुचपटी मिरसांग घाल्ले तितले तुमी कितें आमसान घालतात की, आमसान घाल्ले तितले तिका मीठ घालतात की. हांव कित्याक आसलें दाखले दिता म्हळ्यार साबार पिढी आमच्या जिवितांत ती आमकां आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमकां समजना. कशें रकरकार म्हळ्यार विविध तरांचे मसाला, तरातरांची कितें म्हणटात तें कितें म्हणटात वस्तू, रांदपाच्यो वस्तू कितें हाडटा जेवणाक रूच हाडटा वय मू. तर आज आमच्या आत्मीक जिवितांत ती असलेंच घडटा म्हणटा देवाचे अवतार. देखून मनीस खाली एकांत संतुश्ट जायना. देखून हेच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता कितें बरयलां विविध देणी. वयर कितें बरयलां आवाज 12 वयर कितें बरयलां 1 Corinthians chapter 12 verse विविध आत्मिक देणी. विविध आत्मिक देणी. आता संवसारी देण्या विशयान हांव उलयना. विविध विविध म्हणटा ना विविधा
म्हळ्यार तरातराची, एकाच तराची न्ही, विविध आत्मीक देणी. कोण दिता? जाकोबाच्या पत्रांत 1:17 सांगता, मी विविध देणी कोण दिता? खंय तावन येता? आत्मीक देणी, न्ही संवसारी देणी. संवसारी देणी काली बाबा एंड्रू नंगा एक उल्लेख केलो. खंयगी पयल्या कुंभाराचें तो कार्य पळोवन आसलो खंय युट्यूबार, आनी पोंगोडूत आयलो खंय बरती 1 वर कितें नंगा नास खंय आनी कळ्ळें तो न्ही. आत्मीक देणी, आत्म्याची वाडावळ तुका हाडची आनी दिवची ती देणी कोण दिता? ऐका, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे. उत्तम देणे, संपूर्ण देणे. आई सारखें का? उत्तम देणे आणि संपूर्ण देणे सर्गीन थावन येता. खंय थावन येता? सर्गी थावन येता. जिविताची सर्वांक दिता जेजू, जिविताची सर्गी थावन येता. जिविताची सर्वांक दिता जेजू. जिविताची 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 देता. जिविताची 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 देता. जिविताची सर्गी थावन येता. सगळ्या उसवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा थावन ते देवोन येता. सर्गी थावन मात येता न्ही, ते बापा थावन देवोन येता. देण्याचो दातार कोण? सगळ्या देण्याचो दातार कोण? देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा, आत्म्या पदवेद. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागरा, सर्गीच्या रसणारा, आत्म्या पदवे. हरी एक देणे उत्तम दान सरस प्रातावन येता. लॉस एंजलसांत कितें जालें? सगळो लॉस जाला. कित्याक? कित्याक? तेंचो व्हडलें कार्य जातालें. कार्य चलोवन वरच्या त्या स्त्रीन कितें म्हळें? हळे ह्या ग्रुपाक 11 पॉयंट्स मेळ्ळ्यात, हळे आवयांक म्हणून 3 पॉयंट मेळ्ळ्यात, पूण देवाक कांय पॉयंट मेळोना. गॉडलेस टावन म्हणालें तें. हॉलिवूड टावन गॉडलेस टावन म्हणल्याक 32 40 आनी 8 वरां भितर कितें जालें? खंय तावन? सोदोम आनी गोमाराक उजो खंय तावन पडलो? आकाशात तावन. आनी लॉस एंजलस थंय उजो आयलो वयर तावनूच सत्यानाश करून उडयले. केदिंगस कोणेच तांच्या देण्या पासत गर्वाक पडचें न्ही. हें म्हजें देणें. कित्याक खंयचेंच देणें कोणाकच कितें म्हणटा वैयक्तीक रितीन तें आपणोंक जायना. खंयचेंच देणें. देखून तुज्या जानवायचो तुका गर्व नाका, तुज्या स्वभावाचो तुका गर्व नाका, तुज्या आस्तीचो ग्रेस्कायचो तुका गर्व नाका, तुज्या खंयच्याच वस्तूचो तुका कित्याक गर्व नाका. कित्याक? आयझाया 66:1-2 सरस्वती देव कितें म्हणटा? हें सकट म्हजें म्हणटा. ऐका, आयझाया 66:1-2 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आकाश मुझे सिंहासन, पृथ्वी मुजी पांयासन. मुझे पसोत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत, म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत. ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो. सगळ्यो वस्तू म्हज्या हातांनी केल्ल्यो. वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो. सगळ्यो म्हज्यो. तुझ्या आनी म्हजें आमचें कांय ना. खंयच्याच तरेन कोणेच इल्लो तरी गर्व अहंकार दाखोवचो न्ही. हें म्हजें, हें म्हजें, हें म्हाका, हें हांवें ना. देखून आमी आयकलें कितें? उत्तम दान, उत्तम देणे, संपूर्ण देणे, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन थावन येता. सगळ्या उसवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा थावन ते देवोन येता. असो देण्या प्रस उत्तम देणे कितें? दान कितें जावन आसा? सो देण्या प्रस श्रेष्ठ देणे कितें जावन आसा? देणे
पवित्र आत्मा. कित्याक अपोस्तलाच्या कृत्यां वचून एक वळ 4 सांगता ऐका. Acts chapter 1 and verse 4. बापान बसयला तें ऐका. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची बापान बसयलेल्या देण्याची. बापान बसयलां तें देणे. त्या देण्याची वाट पळोवन रावा म्हणटा जेजू आपल्या शिसांक. ते देणे आपणायता पर्यंत तुमी भायर सरून वचनाका म्हणटा जेरुसलेमांतावन. ह्या लुकाच्या वांजेलांत 26 वोल्ड 40 न्हू. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49. म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे पळया बापायन बसयलेले देणे. देखून सिमिया बरी पयशेची पोटली घेवन म्हाका तें देणे दी म्हणून मागल्या जायना मेळना. नाही पेद्रूक आनी जुवांक देणे मेळिल्ले गिना. खंयचे देणे मेळिल्ले? पवित्र आत्म्याचे देणे मेळिल्ले. पवित्र आत्म्याचे देणे मेळिल्ले वरी तांणी दिवची शिकोवन तांणी करची अजापा विजमेता. वय मग पळोवन एकलो सिमिया म्हणलो कितें करता? पयशांची पोटली घेवन येता आनी म्हाकाय तें देणे दिया म्हणटा. त्या दाळा पेद्रू आनी जुवांक कितें म्हणटात? अपोस्तलाच्या कृत्यां 10:8 आनी वळ 19-20 19-20. ताणे म्हणले म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया. अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळ्ळो. तवळ पेद्रून ताका सांगले तुजो दुडू तुजे सांगता नाश जावन वचूं. आत्मीक देणी दुडवान आमकां मोला घेवंक जायना भाव भयण. देखून सांगचे आत्मीक देणी दुडवान आमी घेवंक जायना. देखून आत्मीक देणी विविध आत्मीक देणी आनी दिता कोण? कोण दिता? देव देता. जेजू देता. पवित्र आत्म्यातय जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर. ही देणी कोण दिता? पयले तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कसोवन दी. विविध आत्मीक देणी दिता सरस्वत देव. आनी कोणाक ती दिता? कोणाक ती दिता? सगळ्यांक दिता गी. कोणाक ती दिता? हाजे पयलीं सांगलां जुवां सांजेला 14:15. John 14:15. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. ही देणे कितें म्हणलें आमकां समजालां. तो देणे कितें मजतदार? पवित्र आत्मा पाराकलेत वय मू. कोणाक दितलो? तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार जेजूचो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश ताचे उपदेश पाळटल्यांक. ताजो मोग करतल्यांक आनी ताजे उपदेश पाळटल्यांक. देखून सगळ्यांक कितें देणे मेळूंक ना आनी मेळना. देखून विविध देणी सांत पावल बरयता कोणाक कोरिंथकारांक कितें म्हणून ही विविध देणी दिता तो पाराकलीत म्हणजे पवित्र आत्मो आनी म्हणजे देवाचो श्रेष्ठ कितें म्हणटात? देवाचो सताचो पवित्र आत्मो. सत कोण? देव वय मू. मोग कोण? देव वय मू. बाप कोण? आत्मो वय की न्ही. देव म्हळ्यार आत्मो वय की न्ही. देवस आमी वचला न्ही हेच्या पयलें जुवां सांजेला 15 वळू 20:6 बापा थावन भायर सरता म्हणटा देवाचे उतार. ऐका बापा थावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक. सात्विक आत्म्याक म्हळ्यार सताचो आत्मो. स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाडपाक. स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड. आता मजतदार पवित्र आत्मो तुका दिल्ल्या वेळार त्या पवित्र आत्म्यात कसली देणी सगळीं लिपोवन आसात आटापोवन आसात. ऐका मुखार वास. आत्मीक देणी विविध नेकस. देखून हांवें जायते दाखले दिले. देवाच्या रचनांत विविध तरांचे रचना हर एकांत आमी पळयता विविध. हांगा सकड एकूच सारकें आसलें जाल्यार कशें दिसतें? चायनाच्या आजांगा रितरे गायल्यात म्हणटा आल्यात वय
अच्छा पयलीं सांगलें न्ही चायनात क्रिकेट टीम ना कित्याक म्हणून भाऊ अँड्रू नेप्टी सांगलें न्ही कित्याक ना आवड जालो परतून येवन कळ्ळा जाल्यार कळटा तशें आसा की हांगा विविध विविध एका मनशा सारको आनी मनीस ना कितलो आयडेंटिकल ट्विन्स आसूं दी ना तेका विविध देणी आनी कोण दिता पूण एकच आत्मो ती दिता एकच आत्मो ती दिता आत्मो एक देणी विविध ही सह देणी त्या आत्म्यांत हांवन येतात आज पळय न्ही फादर जेरीक दिला आनी एका आत्म्यान हाका दिला आनी कोणच्या आत्म्यान ना ही आत्मीक देणी कोण दिता एकच आत्मो ती दिता कित्याक दिता सेवाय वेगवेगळ्या तराची आतां पळय न्ही ती देणी जोडल्या उपरांत सेवा एक जायना वेगवेगळ्या तराची सेवा वेगवेगळ्या म्हळ्यार नाना तराची सेवा हांगा पळयता तुमी एकाच तरेची सेवा आसा गे उतार दिवची एक सेवा वय मू गायन करची उतार वाचची संगीत केळची बसून आयकुची थोड्यांक हांगा देवाचे उतार दिताना बरें करून जेम काडची ती सेवा घे कोणी काडिनात भिये नाका एखादा काडटा जाल्यार उठा म्हणून पळय न्ही ही मात्र न्ही विविध सेवा तुमी हांगा नातले जाल्यार म्हजी सेवा करनाका तुमचे 1000 पोण हांगा पवित्र आत्म्याक ताजें काम करूंक अवकाश करून दिता पळय तुमी हजर नातले जाल्यार तो आनी खंय येतो आसलो आनी कोण्या मुखांतर खंय सर पळय होय आयल्यात आयकोंक तांकां आयकाशें करता आसलो सेवा विविध तराची आसा देखून हांगा सेवेंत तुमकां हांगा अवकाश आसा विविध तराची सेवा मागीर आयको मेळटलें कसली सेवा विविध तराची सेवा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता देखून हांगा सेवेंत आसल्यार तुमकां हर एकल्या काळाची सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय कोणाची जेरीची सेवा वेगवेगळ्या तरेची आसात पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता कोणाची आमी सेवा करता हे मोतीन कंसया सोम्याची हांव सेवा करनासा सोम्याच्या पांयान तळ हांव बसून आसा सोम्याचे उतार हांव आयकून आसा सोम्याचे उतार हांव वाचून आसा सोम्या खातीर हांव गायन करून आसा जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर बरें जेजू खातीर एकाच सोम्याची खंयची सेवा ल्हान या व्हड म्हणली ना खंयची ती सेवा जावन दी एकाच सोम्याची आमी सेवा करता हांव आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची आसा देव उतार सांगता देखून हांगा वेगवेगळ्या कामांत आमी मेतेर जावन आसा पण आनी जायते तुमी विविध कामांत तुमी मेतेर जावन आसात देखून सगळें बऱ्यान जाता वेळार हांगा सुरू जाता सगळो दीसभर आमकां सगळ्यांची सेवा सोम्याची सेवा देखून कामां वेगवेगळी पूण सोमेस्तांतय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच पळय न्ही एकलो आज म्हणटा आज हांव काम करिना म्हळ्यार न्ही आज म्हाका हें काम करूंक सांगलां पूण हांव करिना म्हळ्यार कितें जाता थंयसर कुसपट गोंदळ जाता की ना देखून हें सगळें आमच्या मतींत आमी कसं या सेवा वेगवेगळ्या तराची पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता कामाय वेगवेगळ्या तराची आसात कामां वेगवेगळ्या तराची आसात पूण सोमेस्तांतय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच जर तर तुका खंयच्याकी विंचला जाल्यार विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें के विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार ताणें तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां वय तर जुवांस वंजेला वचो 15 वर्स 16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां वय तर
कितें म्हणटा तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुम्ही भायर सर वचून फळ दिसय. देखून सेवेंथ आमकां विंचून काडलां खाली बसूंक न्ही. देखून ते सेवेंथी तुका म्हाका आमकां विंचून काडलां आमी बेगीन उठाचे भायर सराचे बेगीन पावाचे आनी आमच्या सेवेंथ हजर आसा जाय. कित्याक त्या सेवे मुखार आमी फळ दिसय म्हणून. देखून खंयच्या सेवेंत आमी आसा हांगा ह्या वेळार म्हाका हांगा देवाची उतर दिवंक जाल्यार एक वर जाय गी नाका गी मुठोन बरी न्हीद काण मागीर एक वर लेट आयल्यार कशें जाता तुमकां तशें हांगा जाता ह्या जाग्यार घडटा ऑन टायम वय मू हांगा भयण ग्रेस्मा बसला म्हाका ताजे कितें म्हणटा 7 उडास आसा बॉम्बे तो तेदाळ येतले. तुमकां टायम मॅनेजमेंट तुमकां शिकायचें जाल्यार तुमी हांगा येया पुनारुराक येया कशें ऑन द डॉट स्टार्ट जाता ऑन द डॉट हांगा आखेर जाता म्हणून. देखून आमच्या सेवेंथी तुका हे म्हाका आमकां सेवा दिल्या सर्वांच्या कित्या खातीर आदाय पासत ऐका मुखार. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी. परत परत आमकां उडासा काडटा पवित्र आत्म्याची देणी. हाच्या पयल्यान जायते सांगलां देणी दिल्यांत हेरांच्या आदाय पासत पवित्र आत्म्याची फळां तुका दिल्यांत तुज्याच आत्मीक कितें म्हणटात दादोसकाय पासत. आत्मीक फळां तुवें आपणायचें ती दादोसकाय तुवें जोडीचें आनी आत्मीक देणी तुका दिल्यांत त्या देण्या मुखांतर सोम्याची आनी सुमेस्तांच्या ताच्या आदायापासून एकवटांत आसलेल्यांच्या आदायापासून. आदाय म्हळ्यार कितें इनकम. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलें न्ही तरणाट्यांचे चेडूं म्हाताऱ्या बालाक काजार जाता. कोणें विचारलें क्या देख के उससे शादी किया क्या देख के उससे शादी किया म्हणटा आनी म्हळें क्या देख के उसका दिन कम और इनकम उनका दिन कम और उनका इनकम. तशें म्हणी आमी सेवा करना सांगी. हाचे पयलीं तुमकां सांगलें न्ही फादर म्हाका थंय येवन तुमच्या सांगात रावा जाय म्हणून एकल्यान म्हाका फोन केल्लो. सांगलें हांवें तुमकां वय मू हांवें कित्याक म्हाका रावूंक घर ना म्हणाली. रावूंक घर ना जाल्यार सेवा जाता आनी कोणाक रावूंक घर ना कोण तसली सेवा करनासता तांकां कितें म्हण आसरो आसा दिना. देवाचें उतर सांगता घरदार नातलेल्यांक बिडार दे म्हणून देवाचें उतर सांगता वय मू. ती एक सेवा पूण त्या सेवे खातीर थोड्यांक विसलां. आतां देवाचें उतर दितले न्ही वय मू. आतां विधवींची आनी अनाथांची सेवा करण आसल्ल्यांक आपोस्ताच्या वेळार काळार तेंच करूंक सोडलें तांकां. आपोस्ताल थंय करूंक येता कितें म्हणाले ती सेवा केल्यार हांगा देवाचें उतर परगट करचें कितें जाता कोणशा पडटा. देखून ती सेवा करूंक तांणी 7 जाणांक विंचून काडले पवित्र आत्म्यान भरलेलें. ती सेवा करूंक की पवित्र आत्मा जायची बाबा. समेस्तांच्या आध्याय पासत ही देणी अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतर परगटचे देणे दिता. आतां पळया न्ही गी सभारपुटी आमी चिंता थोडे हांगा इतलीं वर्सां काली बाबान हांगा प्रस्ताव काडलो इतलीं वर्सां देवाचें उतर दिवन ती आत्मीक जाणवाय जोड दिवन आज थोड्याच दिसांनी तांकांच काले म्हणटात सेल्फ मेड प्रॉफेट जाल्यात सेल्फ मेड प्रिचर्स जाल्यात सेल्फ मेड पास्टर्स जाल्यात आनी ते चिंतात हें पुराय. देखून ही जाणवाय आतां तुका ह्या म्हाका आमकां आयल्या जाल्यार खंय तो आयल्या कोणा तो आयल्या पवित्र आत्म्यान तें जाणवायचें देणे एकल्याक दिल्ल्या वरून ती जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां देखून विसरा नाकात. आमकां इल्ली जाणवाय मेळ्ळी म्हणून आमी हंकारी जावचें न्ही. ती जाणवाय तुका संपूर्ण न्ही ते संपूर्ण देणे केदाळा त्या जाणवाय मुखांतर तूं आनीक चड ती जाणवाय वापरता आनी जायत्यांक ती जाणवाय दिवन कोणाच्या एकवटांत धाडटाय न्ही जेजूच्या एकवटांत आसल्यान तूं स्पॉटा येताय. ते जाणवायचें देणे पयलीं जाय जाणवाय जेजू शिकोवन दितलो कित्याक देवाचें उतर सांगता लुका सुवांजेला वचत 2 आनी 50 आनी 2 तो प्रायान वाडटा वाडटाना कितें वाडलो जाणवायन वाडलो. तुमची भुरगीं वाडटा वाडटाना जाणवायन कशीं वाडटात ल्हान आसतना तांकां प्ले ग्रावंड वय मू प्ले स्कूल वय की न्ही तितके व्हड जातना नर्सरी ताजे तितके व्हड जातना प्रायमरी ताजे उपरांत सेकंडरी ताजे उपरांत PUC ताजे उपरांत ग्रॅज्युएशन ताजे उपरांत MD ताजे उपरांत
PhD प्ले स्कुलांत आसतना तिथं जन्म आसता गे कशी वाटता पळया भाव भयणीनो देखून आमच्या जन्माक अंत ना जन्म म्हळ्यार कोण जन्म म्हळ्यार हांव आनी तूं आमी जेजू बरी जाता पर्यंत तूं आनी हांवें आमी जोडिल्ल्या जन्माक अंत ना कित्याक जेजू जावन आसा ती जन्म एक कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र 1:26 1 Corinthians chapter 1 and verse 24 तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय देखून आमी सांगूंक जायना म्हाका जाणवाय आसा म्हणून जाणवाय आत्मा आमचें तें काम करता जावं पुरो पूण ती जाणवाय संपूर्ण जायची जाल्यार आमी कोणा बरी जायची कित्याक तो जावन आसा देवाची जाणवाय आनी देवाची सकत आमी बोळवंत म्हणूंक जायना आमी अस्कत आमी बोळवंत म्हणचे आमी जेजू सारके जायचे जेजू बरी आमी संपूर्ण कुटप्यान भरलेले स्वतान भरलेले मोगान भरलेले उजवाडान भरलेले देवाच्या सारक्यान स्वरूप संपूर्ण तरान देवा तें कशें आसा तितले आमी आपणायले जोडिल्ले जायचे नाजाल्यार आमी संपूर्ण न्ही आमी सकट अपूर्णूत देखून आमी वचना जायच्या जपकांत वचवर 1:2 जाणवायचो आत्मो म्हळ्यार कितें आयका सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो पळय तेन्ना पवित्र आत्मा तुजे थंय सरस्वराचो आत्मा तुजे थंय येवन रावता तेन्ना जाणवायेचो जाणवाय कित्याक पवित्र आत्मा कितें भरला जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जाणवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका जन्माय नासतना आमी खंडीत जावन म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें हें देणें जन्माचें देणें तुका म्हाका आमकां ना जाल्यार आमकां खंडीत जावन स्वार्थ प्रगट करूंक जायना तेन्ना हांवें तुमकां सांगिल्लें 30 वर्सां पयलें म्हाका जेन्ना पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें हांवें मागलें इतल्यांत ह्या लायक भावां भयण्या बरें तुजें उतार जन्वायेन समजोनेन तें हांवें पयलें समजोवन तांकां समजोवन ज्या रितीन दिवचे खातीर ती जाणवाय तूं म्हाका दी पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हळ्यार देवाच्या उतरांची जाणवाय मात्र मागल्ली हांवें देखून हांवें तुमकां सांगलां देवाचें उतर वाचतना स्वता मिस्तर गोट उगडापे जातात कोण उगडापें करता कोण कळीत करता पवित्र आत्मो कळीत करता देखून खंयचो आत्मो जाणवायेचो आनी सोडवणेचो आत्मो जाणवायचो आत्मो सोडवणेचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो पळय न्ही ही जाणवाय जेजू कशें शिकयतालो शास्त्रां बरें शिकयतालो की अधिकार आसलेल्या मनशां बरी तो शिकयतालो म्हणटा देवाचे हय मू ती पदवी तुजी न्ही ती पदवी आत्म्याची ही पदवी हांव म्हाका पदवी मेळ्ळ्या हांगा उलयत ना ही पदवी ताणें वापरची न्ही तुवें आनी हांवें आमी केवल काली HMV इज मास्टर्स वॉयस पदवी ताची ताणें उलयचें ताणें पदवी ती हातीन घेवचें पदवेचो जल्म पदवेचो आत्मो आनी बुद्धीचो आत्मो देखून जाणवाय म्हणटाना ह्या जाणवायांत पळया न्ही गे भाव म्हयनो हाज्या पयलें जाणवाय खंय तावन येता जाणवाय कोण देवच जाणवाय गॉड इज विजडम सिराकाच्या बुकांत वचवर 1:1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 सगळी जाणवाय देवा तावन येता ती सासनाक ताचे सोवे आसा देखून जाणवाय म्हळ्यार तुका जाणा जायशें करता देखून ना जाल्यार जाणा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं आतां देव कोण म्हणली शिकोवन तुमी आयकताना हांगा देवाचें उतर आमकां अंतरे तुमकां कितें लाभता कसली जाणवाय लाभता देवा विशयांतली जाणवाय कोण दिता देवाचें उतार दिता पूण देवाचें उतर आमकां कोण दिता न्ही जाय की जाणवाय म्हणलो देवूच पवित्र आत्म्या मुखार त्या जाणवाय म्हणल्यार देण्या मुखार आतां उदक तुमच्या कुडांनी येजे बाथरुमांत येजे वॉश बेसिन येजे जाल्यार उदक कोण हाडटा नळ हाडिनाय नळांत उदक आपशेंत येता खंय आसा पयलें टांकेंत आसा टांकेंत भरायचें की नाका वयतवन येचें की नाका ते तुका येवन पावीत करता कोण तूं नळ केदाळे थँक्यू नळा म्हळ्यार तुवें उदक बरें वापरता नळाक थँक्यू म्हळ्यार तुमी म्हणायचें म्हणना
पूण उडास दवरा. खाली एक माध्यम म्हणटा आमी. पवित्रत्म तुका ह्या म्हाका ते एक हातेर मात हांवें जायते बड्यांगा वस्ती तळ सुरू सांगचें. एक हांवें दाखलो दिवचो तुमकां आज गॅरेजीक हाडला म्हणून. हांगा 5 दीस कशें तुमचें पळय एक्सिडंट जाल्लें कार गॅरेजीन दवरता तशें हांगा 5 दीस तुमकां अत्मीक गॅरेजीन दवरलां. आनी कितें पुराय रिपेर कोण करता? मॅकॅनीक कोण? मॅकॅनीक कोण? जेजू. हांगा आसले पळय 7th आसले कोण? एकलो स्क्रू ड्रायव्हर, एकलो कटिंग प्लेयर, एकलो एक्सो ब्लेड, आनी एकलो हॅमर, आनी एकलो खातर, आनी कितें तो समजता तुमकां. आमी ताच्या हातांत म्हणटात न्ही जेरेमाय म्हणटात न्ही तूं कुंभार आनी हांव माती. ते आमी कोणाच्या हातांत? ताच्या हातांत. तेका जानवायचो आत्मो अशें पवित्रत्मो एकल्याक जानवायेन उतर परगटचे देणे दिता. देखून जानवाय गरजेची भाव भयण. जानवाय आतां जें कितें आमी आमच्या दोळ्या म्हाका पळयता तें जानवाय येतावन आयलां. मनशांची जानवाय न्ही, देवान मनशाक दिल्ली जानवाय. आनी देवान ती जानवाय मनशाक दिवं नातली जाल्यार आज सवार फुडें म्हणटा ताणें सोदून काडलें आनी सोदून काडलें न्ही. पूण ती जानवाय दिल्ली कोणें? जाकोबाचें 15 1:5 सांगता कोणाकी जानवाय जाल्यार तो कोणा लागीं मागो आयका युनिवर्सिटी वचो म्हणटा की कितें म्हणटा. पूण तुमचे मते कोणाकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. हें गरजेचें. देखून आमी म्हणटा भावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर सतेवण तुज्यान पटवण पडोवंक नजो तूं सर्व जानवायन बरलो. देखून साबार पटी आमी कितें करता थोडे पटी आमकां आसली इल्लीशी जानवाय ती पुरो म्हण चिंता ना पाव संपूर्ण देणे संपूर्ण जानवाय. देखून हरी हप्ते आमी देवाचें उतर आयकतना कोणाक ते जानवायचें देणे मेळना तांचे मार्फत आमी आनी चड जानवाय जोडटा. देखून तिमोथीक पावलां सांगलें न्ही खंयचे तो वर्स 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 की तिमोथी तुजे तपेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकळ आनी फोटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान धाम. हांगा पाऊल खंयच्या जानवाय विशयान उलयता? पोकळ आनी फोटकेरी जानवाय संवसारी जानवाय विशयान उलयता. सर्गीची जानवाय पोकळ न्ही, फटकेरी न्ही. ओडोली भावान सांगलें न्ही कितें बरयलां तें सत मात्र न्ही. तूं बरो आसता तर तें जातलेंच. देखून संवसारी जानवाय न्ही. संवसारी जानवाय विशयान सांगलां न्ही संवसारी जानवाय देव आमकां पिशे पोवन वय म्हूण पूण सर्गीची जानवाय पिशे पोवन न्ही. सर्गीची जानवाय कोण? जेजू. आतां ताका सत म्हणटलें कितें आसा ती जानवाय तुका खंय व्हरून पळयता. साबार जाणांक ही जानवाय ना भाव भयणी. संवसारी जानवाय आसा. PhD परमनंट हेड डॅमेज सांगताना एक बेजार जाता PhD केल्ल्या. पयलें घालता तो डॉक्टर म्हणून. काल एकल्याचे म्हाका मॅसेज आयल्या एका याजकाची म्हजोच क्लासमेट. ताजे कळ्ळें की 2 दिसांचो एक कोर्स ताणें मांडून हाडला. म्हाका हें आमंत्रण दिलां देवाच्या उतरांचेर न्ही. ताणें सकला बरयलां रेवरंड डॉक्टर फादर न्ही रेवरंड डॉक्टर सो एंड सो नांव नाका तुमकां. बाबा ती जानवाय तुका आनी म्हाका नाका. जानवाय एकल्याक तो जानवायचें देणें दिता आनी एकल्याक ते अर्थोन विवर दिवचे देणे. साबार जाणां जानवाय आसा. जानवायन जायते बूक बरयल्यात. वय बूक जानवायन बरयल्लो. खंयच्या जानवायन? पूण तुका समजना. पूण अर्थोन तुका विवरचें जाल्यार ताका आनी एक देणें जायचें. आतां पळय जेजूक आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 4 आनी 18 नाका 21 आसा मुखार 18 नाका थंय ताका वाचूंक दितात न्ही. वाचून जातच पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिले आनी तो बसलो. आतां म्हणजे आतां हांगा पयलें वाचप वाचलें दुसरें वाचप वाचलें वाचल्यांक समजलें? तुमी सांगा वाचल्यांक समजलें? आयकल्यांक समजलें? वाचलां वय वाचल्यांक समजूंक ना. आयकतल्यांक समजना वय मू केदार समजता आमकां? ही तिनी वाचपा आतां गुडायन अर्थून न्ही नाजाल्यार शिकून घाल्यात.
तिने वाचपा वचून आमी मिसाचें बलिदान मुखार सर येत न्ही देखून अर्थून तांतू आसा अर्थ तांतू आसा सतां तांतू आसा मिस्तें तांतू आसात गोटू तांतू आसा तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक लक्ती करूंक आतां परच्या सोनवारच्या रेतीर उपरांत एकली बहीण हांगा रेतीर गायल्ली बहीण म्हजे सशें आयली म्हणली फादर हांगा रेतीर घेतले आनी एका भयणीन म्हाका येवन सांगलें तूं बरें देवाचें उतार तुका समजता नेंगी तूं बरें करून दिताय नेंगी तरी म्हाकाय त्या विशयान दिल्ली तरबेती दी म्हणून आपयलें खंय विचारलें खंय हांवें दिवयेत गी फादर म्हणून हांवें सांगलें तिका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय दिल्या काय पवित्र पुस्तक तिच्या जिविताक कशें लक्ती जायचें त्या पवित्र पुस्तका वरवीं त्या देवाच्या उतरा वरवीं तिणें कशें जिवीत जोडिचें तें शिकयता जाल्यार तिका शिकय म्हळें देवाचें उतार आसा तशें ही गिन्यान ही समजून तूं कितें बरलां खंय बरलां खंयच्या आद्यांत बरयलां खंयच्या वळींत बरलां तें न्ही अर्थून म्हणटाना त्या देवाच्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां द वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हणटा हांव शब्द कितें जायचे मनीस जायचे मास जायचे जिवीत जायचे देखून अर्थून विवारसूंची ती तें देणें एकल्याक त्या आत्म्या थंय भावार्थाचे देणे मेळटा पळय न्ही साबार जाण तुमी आयकतात पूण भावार्थ उपजाना सगळें आयकतात देवाचें उतार भावार्थाचें ना पूण एक साक्ष दिली ताका सरी जाल्लें कितें दाखले दिले मात्र न्ही भावार्था विशयान उडोवल कशें बरोवशा विशयांत भाव विजयन काण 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 बरोवसो म्हळ्यार कितें बरोवसो म्हळ्यार कितें म्हणून न्ही व्हडलो बरोसो तुमच्या माथ्यार दवरूं न्हय बरोवशाचो बरो गी व्हडली कांटूच दवरल्या बरोवशाची ती परत्यान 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 तुजो म्हजो आमचो बरोवसो न्ही नाजाल्यार आमी म्हणचे बरोवसो सांडला पातयेनी सुकल्या ते मागीर म्हणया न्ही निराश जाला दुखेस्त जाला येवंक नाका म्हाका वय बरोवसो नातल्यार जिवंक नाका म्हाका तुका आमकां देखून ते अर्था बरी तरान विवसूंचें तें आनी ते विवर्सल्या वरवीं ताका लक्ष जाल्ले दाखले दिल्ल्या वरवीं हें कितें जाता तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भावार्थ देवाच्या उतरांचेर उतार नासतना भावार्थ ना भाव भयणीन देखून कोणाय की भावार्थ आतां एक साक्ष दिल्या तशें भावार्थ उपजाना पूण ते देवाचे उतार कित्याक म्हाका जेजू थंय भावार्थ उपजालो ह्या भावार्थान हांवें कित्याक जेजूक उलो मारलो कित्याक त्या भावार्थान त्या आर मारल्या न्ही रक्तस्रावाच्या स्त्रीन जेजूक आपडलें वय मू देखून भावार्थ उत्पन्न जायचे तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आनी काल सांगला भावार्थ कसो उत्पन्न जाता संदेश आयकल्या संदेश कोणा विशयांत देखून जेजू विशयांत परत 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 वडोवले आमी गायले न्ही कितें कांतार सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची ताजे उपरांत आमी पुराय तांणी केल्ली असर्या विज्ञता जपा उडासा काडली ना संवसारांत समाधान आनी सगळ्या लोकांक पिडेस्तांक गूण केल्ले मेल्लेल्यांक जिवीत केल्लें पातक्यांक बक्षिल्लें बापा हें सकट परत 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 देवाचें उतार तुमच्या मुखार हाडटाना आमचें तें कितें उपजाता देखून भावार्थ उत्पन्न करचें जाल्यार भाव पयलीं न्हू आज आमी भावार्थान शेळयल्यान जाल्यार परत्यान परत्यान हो संदेश जेजूक सर साध्य म्हणून आनी तांणी केल्लें साध्य तांणी केलें अजापा मागीर आमकां एका अजापा आयको मेळटा न्ही हें परत्यान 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 काल ताका एकल्याक मात साध्य हांवें तुमकां 12 वर्सां पयलीं हांवें दाखलो दिल्लो गुलशन एस्तेरा विशयांत वय मू एका मुस्लीम कुटुंबांत जल्मालें आनी जल्मातना तें कितें आंगलें पांगलें वय मू 19 वर्सां पर्यंत तांणी सकट दाखतार अशें आनी खंय परत ताका आपोवन व्हेल्लें आनी कितें करियेत आत्मीक रितीन सगळें केल्लें मात्र न्ही तांकां सावदी व्हरून थंय तांचें पूण शेत आसा थंय ताका कितें करूंक आसा तें पुराय करयल्लें पूण कांय जावना पूण जेन्ना ताणें वाचलें ताज्यात कोरानांत वाचलें अजापान केल्लो एकलो आसा असाद म्हणलें ना म्हणलें एकलो आसा कोण त्या दाळा ताणें उलो मारलो तुका मात्र साध्य म्हणून त्या दाळा ताका भावार्थ उपजालो तें वाचून ताका भावार्थ उपजालो कोणी येवन सांगलें देखून भावार्थाचें तें देखून 12 जाण तांचो भावार्थ दंडळ्ळ्या वेळार काली तुजो भावार्थ सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें मागीर तितलेंच देखून आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तुमचो भावार्थ जेजूचेर न्ही आसून आनी कोणाचेर आसा जाल्यार परत तो तुमी भावार्थ जोडीचे जाल्यार परत दुसरी वाट ना देवाचें उतारस होगडेल्लो भावार्थ जोडीचे जाल्यार परत्यान देवाचें उतारस देखून भावार्थ उत्पन्न करचें तेणें आनी एकल्याक
पिडा गुण करचे देणे. आता पिडा म्हणतात पिडा आपशंत गुण जाता की तुझी पीड साबार आसा हम करतात वय मग पण देवाचे उतार आसा वय की न्ही. आमी वचता ते खंय एक्झोडस 15:26 निर्गमाच्या बुकांत अवसर 15 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता तुजी पिडा गुण जाता पण ताका एक पयलें कंडिशन आसा. कितें तें कंडिशन एक्झोडस 15:26 ताणे तांकां म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचे दिश्टीक सारके म्हूण दिसता. सबार काळतून पिड्यान पडला तूं ती पिडा तुका सुमार जायना दाक्तरा वरवीं जावना आनी कोणा वरवीं जावना सोम्याच्या हातान पडताय तर कितें जाता ताचे दिश्टीक सारके दिसता. तुका एक वाट उक्ती जाता देवाच्या दिश्टीक सारके म्हूण दिसता तें कर आनी ताच्या आज्ञांक कान दिवन ताजी आज्ञा पाळ ताचे सर्व कायदे पाळशात जाल्यार कायदे पाळशी जाल्यार इजिप्ताचेर धाडलेली क्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना. पिडा गुण करूं की वाट उक्ती जाता. ह्या जन्माच्या बुकांत अवसर 16 आनी 12 देवाचे उतार दिजे पिडा गुण जायचे जाल्यार कितें म्हणटा जन्म चॅप्टर 16 आनी 12 कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. पगार सगळे बरे करता त्या तुज्या शब्दान तुजें उतार बरें करता म्हळ्यार उतार कोण त्या उतरान कितें आसा सकत आसा जन्मय आसा तातूंत कितें आसा सगळें आसा देवाचें सारकें स्वरूप आसा देवाची सकत मात्र न्ही कुरपा आसा काकळूत आसा सगळें आसा. देवाचे उतार तुका गुण करूंक सांगता वाचून तूं राव परत्यान साबार जाणांनी म्हाका ही पिडा आसा कितें करचें पावता वास देवाचे उतार तांकां काण दिवचें. किर्तन 9 आनी 1 परत्यान वास सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास. ह्या किर्तन 51 तुजी कितें पातकां तुका आड्रावल्यान तर तुजी भलायकी चडूंक वास सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास. ह्या तुजो भावार्थ दंडाला तर सरस्प म्हजो गवळी म्हणून सकाळीं वास 2 परवा सांजेर वास. देखून उतार काण दिचे कशें पळय दाखता दिता सकाळीं 2 गुळयो 2 पर 1 गुळी आनी सांजेर 3 गुळयो म्हणटा बरें कर न्हू बुडासान आमी काण घेता ना गे खंय सुकली जाल्यार अयो म्हणटा. देखून हें गरजेचें पिडा गुण करचें जायना मात्र न्ही. किर्तन 107 वळ 20 कितें म्हणटा ताणें उतार धाडून तांकां बरें केलें ऐका Psalm 107 verse 20 आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरी केली. साबार जाण कितें फादरचेर पोर म्हाका एकल्यान फोन करून म्हणून हांव दोगां भुरग्यांक हाडून येता तुमी तिका माथ्यार रात दवरा तांची पिडा गुण जावन जाताय. हांगा देवाचें उतर सांगता ताजी उतार धाडून पिडा गुण जावच्या पयलें देखून तुमी पळय हांगा तुमी पळयलां हांगा कशें तुमकां आमी तयार करता क्रमेन तयार करन देवा कडेन राजी पेल्या कडेन राजी जावन ताजे उपरांत इनरी लिंगान आनी कितें ब्लॉक आसत जाल्यार कितें आड्रावलां तें काडून ताजे उपरांत डेलिव्हरन्स हें करन निमाण्या दिसा तुमकां बोगानांगी तुमकां बोगानांगी माळू जाल्लें आमी नितळ जाल्लें आमी गुण जाल्लें बोगानांगी. देखून कितें वाचलें तुवें आपलें उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. उतार पिडा गुण जायचे जाल्यार पिडा गुण करचें तेणें म्हणटा न्ही तुज्या मतीकेचें उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली आनी पिडा गुण करचें तेणें एकल्याक असर्यां करचें तेणें असर्यां करचें तेणें असर्यां जायचें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत जाल्लीं असर्यां आमी परत उडासा गाडीचे मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत असर्यें खाना नगरांत केल्लें पयलें असर्यें म्हणटा वय मू असर्यें म्हळ्यार कितें अजाप करता कोण जेजू अजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव जेजू अजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापां विज्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. देखून कोणाच्या जिवितांत अजापां जायचें जाल्यार पयलीं ताका जेजूची वळख जायची जेजू तें भावार्थ उत्पन्न जायचें मात जेजू हें साध्य म्हणलें ताका कळा जाता खंडीत अजापां जातात. हाज्या पयलीं भावान सांगलां न्ही पॉझिटीव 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 हें तो करतलोच अजाप जाता. पण ताज्या पयलें तें अजाप जायचें जाल्यार कोणाची वळख जायची अजाप करतेल्याच्या विशयांत अजापां जातात आनी पवित्र तुका अजापां जावच्या पयलें ताजी वळख करून दिता. आनी एकल्याक
प्रवाद करचे आता प्रवाद करचें देणे जाल्यार तुका कळीत ना फाल्यां आतां कितें जाता ह्या वर्सा आतां नवें वर्स सुरू जालें म्हणटा एक एक प्रवाद केला कितले प्रवाद आसात कितले म्हणटात प्रोफेसी म्हणटा आमी ते नॉस्ट्राडॅमसाच्यो कितल्याक वर्सां पयलीं केल्ल्यो मागीर तो वांगा म्हणलो आसा दोळे दिसान तांणी केल्ले आसात तो बायलेनी तो कालें केलें दादलोयनी खंय जल्मताना कालें ते शिकांडी खंय तो दिश्ट गेले देखून सभार जांचे आसा थोड्यांचे दोळे कुडीचे दोळे बंद आसात पूण आत्मीक दोळे उक्ते जावन तांकां कितें मुखार सगळें तांकां पयलेंच कळीत केलें प्रवाद करचें तें न्ही हें म्हळ्यार तुजी कदें हांगा शिकूंक जायना आतां ज्योतिश आसात तांकां ज्योतिशाचें शास्त्र आसा न्ही कसलें शास्त्र आसा ज्योतिशांचें नक्षत्रांनी पुरापुरा तांच्या शास्त्राचेर न्ही ते सांगतात तें न्ही पवित्र आत्मा उगडापें करतना तशें न्ही मुखार कितें जावचें आसलें कोणाक कळीत आसा काल हांवें सांगलां चिंतना तुज्या मतींत येवच्या पयलींच कोणाक कळीत आसा वय मू तरी तुजें नासलो पवित्र आत्मा कोण देव म्हळ्यार आत्मा वय मू ताका कळीत जाता कितें जावचें आसा देखून पवित्र आत्म्यान तुज्या मुखार तें सांगलां जाल्यार म्हळ्यार प्रवाद करचें तेणें तुका दिलां जाल्यार जाता तें जारी जाता तें प्रवाद करचें तुवें न्ही तुजे मारिफात पवित्र आत्म्यान प्रवाद करचें तेणें तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचे देणे मेळटा गरजेचें भाव भयणी ह्या दिसांनी साबार हांवें भावा रोशनाक एक विडियो फॉरवर्ड केलो म्हाका उगडापें जाल्लीं थोडीं सतां पयलीं सुमार वर्सां जावन आनी तें आतां साबार जाणांनी साक्ष जावन दिल्लें तें हांवें तेका फॉरवर्ड केलें ताका हें सक्कड म्हाका पयलेंच देवान दाखोवन दिलां आत्मे पारखूंचें तेणें आनी काल सांजेर एक 2-3 हांव हो विडियो पळोवन आसलो तें आतां उक्त्यान सांगूंक जायना तुमकां इनडायरेक्टली हांव तुमकां सांगता हें म्हाका पयलेंच कळीत जालां कितें म्हळ्यार संवसारांत असले देव म्हणटात पळय ते असले देव न्ही ते फॉलन एंजल्स फॉलन म्हळ्यार ताका आनी ताच्या दुतांक धर्नीक शेवटिल्ले म्हण देवाचें उतार सांगता वय मू हे धर्नीक शेवटिल्ले तांकांच तांणी संवसारांतले देव करून घेतले आनी हें सत भाव भयणीनो खंयचो धर्म तो सांगून दी हें सत तुमी सारकें समजून घेया खाली हांव ते सांजेर ते प्रोग्राम पळोवन आसतना परत्यान तें कन्फर्म जालें म्हाका आनी कोणें तांकां देव करून दवरलां सैतानान कोणें तांकां त्या रितीन काणयो रुपार तयार करून उदकांतल्या भायर काडूंकी आनी खंयच्या मनजातींतून भायर हाडूंकी आनी खंयच्या रुपार हाडूंकी हें पळय वय मू खंयच्या मनजातींत देवाचें सारकें स्वरूप आसा की सांगा म्हाका आं हो ना न्ही तरी स्वरूप वगडायलां कोणें देवाचें सारकें स्वरूप वगडायलां कोणें लुसिफर म्हणल्यार आंजान तो जालो मागीर सैतान वय मू देवसार वय मू ताणें वगडायलां देखून आतां देवाचें सारकें स्वरूप नासलेल्या देवांकच ताणें सृश्टी करून ह्या संवसारांत दवरलां ह्या संवसारांतल्या खंयच्याच देव म्हणटल्या थंय असली देवाचें सारकें स्वरूप ना ना मोग ना शांती ना समाधान ना संतोश ना पवित्रपण ना भाग्यवंतपण ना उजवाड देखून तुमी पळयतात हें सत तुमकां सांगचें देखून जागृत रावा सुकोनी कोरो देव म्हणून देखून आत्मे पारखूंचे तेणें हे विविध आत्मे हाचे पयलीं सांगलां तुमकां उगड्यापणाच्या बुकांत 16 13 आनी 14 हे अजापां करतात अजापां करून दाखोवचें ते अशुद्ध आत्मे म्हणटा देवाच्या उतरां एक उगड्यापणाच्या बुका 16 13 आनी 14 आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले त्या महासर्पाच्या ते मनसतीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्यांच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले पळय त्या महासर्पाच्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या आनी त्या मनसतीच्या तोंडांतल्यान भायर सरतले म्हाका दिसले अशुद्ध आत्मे हे आत्मे ऐका आतां हे ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार देखून साबार जाण कितें ना त्या देवाच्या नांवान अद्भुत जाला त्या देवाच्या नांवान विचमेज जाता अजापां जाता थंय अजापां जाता हांगा अजापां जाता हांगा देवाचें उतर सारकें सांगता तेच ते आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार ते अद्भुतां करतात आनी कितें करतात हे अद्भुतां करून अद्भुतां करून दाखयतले देवसार आनी अजापां तुका कुडीक समजले अजापां तांचो तुजो आत्म बचाव जायना भावार्थूच पण जायना
बरं कितें जाता तुज्या कुडीची भलायकी बरी जाली तुका ग्रेस काय मेळ्ळी तुका लॉटरी ओटली आतां तुजें कितें आसा संवसारा संबंद जाल्ल्यान ते अजापां करता शिवाय आत्म्याची बाचावी तुका त्या अजापान येना पूण जेजून केल्ले अजाप आसा आज गेम आयकतले मागीर ऐका एकल्याक विचित्र भासा उलोवचे तेणे भासांनी उलोवचें तेणें देखून सगळ्यांक कितें हांवें सांगलें न्ही म्हाका तुमी खंयच्याय जाग्यार व्हरा 1 नी 3 म्हयने तो व्हरा आपशेंत तो पवित्र आत्मा ती भास शिकाशी करता आनी केदाळ आमी भास शिकता जेन्ना लोकांचो आमकां मोग आसा त्या दाळा मात्र आमी भास शिकता आनी केदाळ तो मोग तुज्या लोकांचो तुका आनी म्हाका उपजायता पवित्र आत्मा तुजें तें आसल्यार मात्र जेन्ना तुजें तें खरो पवित्र आत्मा आसा खंयच सारी वस्तू चायना वच जापान वच आनी इंग्लंडा वच आफ्रिका वच तुजें तें आसलो पवित्र आत्मा खंय गेल्यार त्या लोकांचो मोग करूंक तुका शिकयता आनी जेन्ना तुका त्या लोकांचो मोग आसा वयतर पयलें तूं शिकताय तांची भास तुवें शिकची न्ही पवित्र आत्मा तुका शिकयता कित्याक त्या भाशे मुखांतर तुजो मोग तुवें तांकां दाखोवंक मात्र न्ही त्या देवाच्या उतरां मुखार देवाचो मोग तांकां कळीत करूं देखून आज मिशनरी जाल्ले खरे मिशनरी आसा पळय ते निजायकी खंयच्याय देशाक गेल्यात गडये भितर ते ती भास शिकोवन त्या भासांनी आनी हें म्हाका देणें फावो जालें हांव आंध्रांत आसतना वर्द मेळून 5 वर्सां जाल्यार म्हाका तेलुगू उलोवंक येनातली पूण ही रेतीर जावन खाली 7 म्हयन्यांनी अशें कशें कोंकणींत उलयता तशें देवाचे उतर तेलुगू भाशेन ते दिवंक ताणें म्हाका फाव केलें सोडाळ स्पश्ट तुमचो बिस्प ते ह्या जागा विजमेत पावतले हाका कशी अशी ती भास येता गी म्हणून एक उलोवची रीत जावन दी तातूंत वापरचे शब्द जावन दी ह्या गायना 2 कोंकणी तयार जावचे पयलें कंतरां तयार जावचे पयलें 2 सीडी त्या भाशेन तयार केल्यान हांवें न्ही सांगचें तुमकां कश्ट जायना भासाचे अनेकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे आतां साबार फुडें आतां आमी पळया चिंतया आमी काल गेले एका म्हयन्याक खंय केन्या आनी तांझानिया आमी गेल्या 2007 आनी थंय गेल्या वेळार ती स्वाहिली भास आमकां येना जाल्यार पळया न्ही गी हांव हांगा देवाचे उतार म्हळ्यार आमचे मंगळूरचे ह्या सक्ते आसात मिशनरी वावरकर हांव इंग्लिशान दिताना ते तांच्या भाशेन स्वाहिलेंत अशें ते ट्रान्सलेट करताले आतां आसात न्ही गी थोडे फावटी दुसरे पाद्र्याप येतात वय मू ते आमकां डायरेक्ट उलयल्यार आमकां बरें दिसता की कोणी ट्रान्सलेट केल्यार बरें दिसता वय मू आमच्याच भाशेन उलयतना आमकां बरें आयकाम जाता वय मू कोणी मदें आसा फोन थोड्यांक ती हें आसा तितलें ट्रान्सलेट करूंक सुलाभ न्ही जें कितें सांगलां तेंचो त्याच रितीन तोच संदेश दिवचें तें देणें भाशेचें देणें म्हळ्यार एका भाशेन उलयलें ताका समजता लोकांक समजना ताका समजलें लोकांक समजोवच्या रितीन कळोवचें देणें पूण ही सर्व देणी देखून पळया न्ही विविध देणी आतां आमच्या बदें कोणाक खंयची देणी आसात म्हळ्यार तुमीच पळया ही सर्व देणी दिता एकलोस आनी तोच आत्मो पळया न्ही देखून आत्म्याची पवित्र आत्म्यात ही सो देणी तुका म्हाका हांगा लाभतात आपले कुशे प्रमाणे एकल्यांक तो ती वांटून दिता कोणाच्या कुशे प्रमाणे तुज्या कित्याच्या म्हाका खुशी आसा वय पण ताणें दिना जाल्यार ताच्या कुशे प्रमाणे म्हणटा देवाचे उतर तूं तें गलसीत आयकिनांगी म्हणून तुका दिल्यार तें देणें तूं गलसीत आयकिनांगी म्हणून ताका कळीत आसा देखून ताच्या कुशे प्रमाणे तो दिता कूड एक जाल्यार आतां पळय न्ही देणी मेळ्ळ्या उपरांत भाव भयणीनो कसलो एकवट तो हाडूंक सोदता पवित्र आत्म्याचें कामच एकवट हाडचें काम एफेस घरान पयलें 15:4-3 एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान आतां हांगा आमची सेवा आसा वय मू आमकां एकवट येता की दुसपट येता सांगा जावं दी देवाचें उतार जावं दी गायन जावं दी संगीत जावं दी वाचचें जावं दी हांगा वॉलंटियर जावन काम करचें जावं दी विनवणी करचें जावं दी भायर काम करना आसात हें सगळो वावर हांगा आसल्यार आमकां सर्वांक एकवट येता की दुसपट येता कशें कुडी सवें कुडीचे विश्वे सांदे एकवटल्यात त्या प्रमाणे एकच कूड देखून विविध सांदे देखून तो एफेस घरान पयलें 5:30 सांगता आमी त्या भाशेन देवान दिल्ल्या देण्या मुखांतर आमी जायचे सर्वांनी जेजूच्या कुडीचे सांदे ऐका आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे जेन्ना तुका दिल्लें तें देणें तूं ताच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वापरताय आमी ताजे सवें एकवटता हें सदांच पळय हांव हांगा देवाचें उतार दिता जेजू विशयान सांगतना हांव कोणा सवें एकवटता तुमी तें आयकोन सत मानतना कोणा सवें आमी एकवटता त्या भावार्थावरीं कोणा सवें
महात्म्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची जिनी बदलून वो मोग आपणून तो मोग देवा थंय दो मोग पेला थंय दाखयता आमी कोणा समोर एकवटता मात्र न्ही हें देवाचें उतर आयकून देवाची ती काकळूत आमकां लाभली ती काकळूत आमी जोडुल्ली हेरांक दाखयता कसो तुमचो देव दयाळ तुमी जातात दयाळ म्हणटाना आमी कोणा समोर एकवटता जेजू समोर एकवटचो एकच वाट ही पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवटयता देखून कूड एकच सांदे विविध आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात न्ही आतां कुडीचे जायते सांदे आहात मागीर तुमकां वेळ आसतना तेत्ता वसवरांत 14 to 31 पर्यंत वासा बरें करून दिलां तें सोबीत करून ती एक आनी एकच शिकोवन म्हणयेत तातूंत विवाह वर्सांची गरज ना त्याच वसवरांत कोरिंथकारां पयलें पत्र 12 वळ 14 to 31 पर्यंत मागीर वेळ आसतना बरें करून वासा तातूंत तुमकां आनी इल्ली गुंडायची समजोनी मेळटा कशें वास आतां कितें वाचलें आतां आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात न्ही जायते सांदे आसात कुडींत वय की न्ही तकले हांव पांय ताळा पर्यंत जायते सांदे आहात न्ही एकवटल्यात की विंगड जाल्यात दुकर मारन परत तासून विंगड दवरल्या विंगड जाल्यात की ते कशे एकवटल्यात पळया तशें तेच परी क्रिस्त थंय करता देखून आमी केदार वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार सर्तुव क्रिस्त थंय आमी एक सोमी आनी एक आमी जाल सर्गेंच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गेंच्या खानांत नाजाल्यार एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवट एक मन एक काळीज एक कुटाम पळय न्ही एकवट आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी पाऊल कशें सांगता बरें बी वाचलां यत्मीक देण्या विशयांत देन कुडीक मुखार दवरला त्याच भाशेन आमी सोमेस्तानी आतां हिका सोमेस्त म्हणटाना सगळे आयले जुदेव आनी हेर जातीचे स्वतंत्र जाल्ल्यांनी आनी गुलामांनी आनी कोण गुलामपणांत आसात आनी एक कूड जावचे खातीर कोण आसवे एक जायचे पळय न्ही ल्हान व्हड म्हणलें चिंता आपणा दुबळो गिरेस्त म्हणलें चिंता आपणा सिनियर जुनियर म्हणलें चिंता आपणा मालगोडो या धाकटो गोडो म्हणलें चिंता आपणा सकड सोम्या सवें जेजू सवें एक जाय म्हणून कितें करता तो एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला आत्म्या थंय पवित्र स्नान आतां उदकाचें स्नान घेतल्यार सुमार पंगड आसात आत्म्याचें स्नान तुवें घेतलां तर तुमी पंगड जायनात तुमी विंगड जायनात तुमी एक जातात पवित्र आत्म्याचें स्नान तुका लाभलां तर आमी विंगड जायना आमी एक जाता कोणा एक जाता ह्या नव्या जिवनांत कोलोसेकारां पयल्या पत्रां 3 आनी 11 कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11 ह्या नव्या जिवनांत ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केला जावंक ना म्हणलो भेद ना अनागरिक म्हणलो भेद ना सितियान म्हणलो भेद ना गुलाम म्हणलो भेद ना आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद भेद ना क्रिस्त ससक्ता तू काय जेजू क्रिस्त ससक्कड म्हाकाय जेजू क्रिस्त ससक्कडांक क्रिस्त ससक्कड कितलें बरें केन्ना बरें येलां पळया भाऊ आज वो कितें म्हणटा संदेश हें सत मानून घेतल्यार सगळ्यांक आमकां सांगाता वावर करूंक जाता आनी पयलें तावन म्हजो उद्देश वो सुरू जावन जाल्यार म्हज्या मतीन तो वत्तो उद्देश आतां जाल्यार तुमकां परत हांवें कितले फावटी सांगलां अवकाश आसा सावकाश जायनाकात ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक तुमकां दिलें देणे आमकां ताची सेवा करूंक मात्र सर्वांच्या आदया पासत ती गळसूंक मुखार सरा ल्हानशी सेवा जाल्या रे दावीद राय म्हणून नांगी साम 84:10 कितें म्हणटा 84 तुज्या उमरार एक तुज्या अंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रासड बरो नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास पळयन गी ल्हानशें एक तुका देणें देवान दिलां एक स्पेशल देणें न्हय जाल्यार व्हडलें न्हय जाल्यार ल्हानशें तुका देणें दिलां नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत
हुमरा कडेन उबो रावचें चड बरें. पळय न्ही सकाळी सकाळी एकली बहीण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली हांव गेल्ली पळय काजाराक गेल्ली रोसाक गेल्ली रोसाक कितें कितें आपोवप कितें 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 नमने नमनेचें पिवण नमने नमनेचें खाण स्टार्टरच 3-4 बोगाचे मागीर जेवण येताना कोणाक जेवंक जाय खाली उडास खाली जेवण आसो आनी पिवण आसो उद्देश रोसाचो खंयचोच ना. काजाराक कितें मॉकटेल कितें मॉकटेल कितें कितें विविध तरेचे मॉकटेल कितें संभ्रम कितें आचरण कितें दाबास व्हंकलांनी नवरी दिश्टी करतनात. हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार आमचो उद्देश कितें हेचो त्या सगळे न्हवरेच्या रेस्पेराक गेले हांव आमी इगर्जेंत वचोन दिंबेर पडोन मागून आयले हांव तशें गेल्ले सांग मागण्यांत आसली खाली म्हाका एका भावान सांगलें पूण तात्त दिसता जो आनीकलो भावाचो पूत हांगा ऑस्ट्रेलियांतल्यान आयिल्लो हांगा बसून आसा तुमचे मदें ताणें म्हाका सांगलें फादर आमकां इगर्जे वचूंक जाय मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन त्या व्हंकले न्हवऱ्या पासून मागोवन येवंक जाय पूण आमी रिसेप्शनाक वचना म्हणून कार्य गेल्ले आसात पूण त्याच वेळार तांचो कोण बायलो ऑस्ट्रेलियांतल्यान आयलो भावाचो पूत आनी सगळी फॅमिली आयली त्या खातीर तांकां वचूंक जावना मागीर तांकां घेवन हांगा आयलीं ती म्हजे सरशी सुमार 1 मिनीट उलोवंक जाय आसलें तांकां 1 वर बसलीं आनी 1 वर बसून आमी जायते देवाचे उतार म्हळ्यार ह्या हाज्या सभे विशयांत म्हळ्यार आमच्या सेवे विशयांत तेंत तांकां जाल्या बऱ्या वना विशयांत ती उलोवंक लागली. आज भाव भयणीन पळया न्ही आमकां कोण एकवट हाडटा आनी हें पुराय तुजें खाण जेवण पिवण आसा साबार लोक येता हांवें कालच्या तूं शिकोवणें सांगलें नमनो नमनेचें खाण हजारांचो लोक गेला खावंक एकवट आसा जिवनांतलें हांव साबार पयलें गेल्या वेळार साबारपणी खाणाचेर म्हणजे दिसपण कोणाक मेळचें हाका मेळचें ताका मेळचें हाजे ताका ताजे कडेन उलोवचें हाजे कडेन उलोवचें सगळ्यांक मेळिल्लो एक संतोश व्हरतो. आतांच्या कार्यांनी कितें जालां मेळोंक कोणी वचना ताका बेसावन दिना जाल्यार कितें तें आसोवन दितें ताजे सांगता उबे रावन फोटो काडना जाल्यार कितें म्हाका वचून जेवण आयल्या पुरो म्हणून कितलें बदलना पळया एकवट ना भाव भयणी हें पर आजकाल कितें जालां म्हळ्यार एकवट हाडच्या बदलाक व्हडलो सांगलें न्ही जिरापेची काणीक आयकोन एक खोट हें तुका आनी म्हाका आमकां नाका देखो न्हू आयका न्ही माने आयच्या शुभ वर्तमानाक आमी येवया जुवांचो शुभ वर्तमाना वासवर 2 आनी वळ 1 न्हू काना शहरांतलें लग्न. आतां काना शहरांत कशें जालें लग्न आयका 2 दिसा उपरांत गलिलेयाच्या काना नागारी एक लग्न आसलें थंय जेसूची आवय आसली जेसूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले. कोणाक आपयलें त्या लग्नाच्या हाका आनी आमी कोणाक आपयता आमच्या लग्नाच्या कार्यांत पुराय सगळ्यांक आपयता पूण जेसूक मात्र न्ही हाजे पयलीं सांगलें आनी कोणशाक दवरता पळय न्ही कशें आमकां दाखोवन दिलां तुज्या लग्न जिवितांत तुज्या काजारी जिवितांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत अजापा विजमीत असऱ्यां जायचें जाल्यार पयलें आपोवणें दी जेजूक पयलें आपोवणें दी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक जेजू सांगता ताजे आवय आसलेले म्हणटा देवाचे उतार जेजू सांगता ताजे सीस आसलेले म्हणटा देवाचे उतार जेजू एकलोच नासलो ताजी आवय आसली जेजू आसलो ताज्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले. आज जातात गे असली लग्न काजारां मुखार वास. थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेसूचे आवयन ताका सांगलें कितें म्हणटलो थंय विस्की ब्रँडी वाटूंक ना वायन वांटलो आनी खाली हांगा आमच्या कार्याक वायन वांटात इल्लोसो कित्याक काले केक दिवन इल्लोसो आनी कितें म्हणटा आमी भलायकी मागोवंक तरी कितें आसा तातूंत वायनांत कितें आसा पूण उपरांत पियेतेल्यांत एका संन्यासीन संन्यासीन हिंदू पुजारीन सांगलां विस्की पिये नाकात ಅದು विषादाकी म्हणटा तो समजता तुमकां विष की विषादा की म्हणटा तो हांगा पळय न्ही आमचे आतां कशें बदललां पळय कसो आमी एक म्हणटा थंय वायन दिल्लो देखून आमी हांगा सोरो दिवं म्हणून सोरो आनी वायन एकच न्ही भावा भयणीन वायन कसो तयार करता तुमी जाणात न्ही
वाईन कसो तयार करतात आपुट्ट दाखांत वयमू दाखांचो रोस वायन उणो पडलो म्हणटात कित्याक म्हळ्यार वायन जुदेवांच्या हातूंत दस्तुरे प्रकार सभेक एक मान आनी ते वायन पिवन बेबदे जायनातले मागीर आयको मेळटा तुमकां बरो वायन पिवन दादोशी जाल्ल्या उपरांत सुमार आसा म्हणटात वयमू नाका आतां बरोबर इतलो पिवन बरो आहलो जालो दादोशी जाल्ल्या उपरांत मुखार एका वायन उणो पडुल्लो तेद्वा जेसूचे आवयन ताका सांगले तांचे लागीं वायन ना पळया न्ही कोणाक कळ्ळें पयलें वायन मुख जाला म्हूण कोणाक कळ्ळें मोरयेक कळ्ळें म्हणटा देवाचे उतार न्ही आनी कोण आयकी आनी जेन्ना मोरयेक कळ्ळें मोरी वचून अजाप करिना सारकें का मोरी वचून अजाप करिना मोरी कोणा सरशी येता ही विनवणीक घेवन हें तेसांक घेवन हें मागणेक घेवन ही गरज घेवन कोणा सरशी येता आतां तुमी म्हणूंक त्या दाळा गेले आनी आतां वचना म्हणून त्या दाळा गेले आतां वचना म्हणून तुमच्या मतींत आसूं पुरो म्हाका थोड्यांनी म्हाका सवाल केल्लें आसा ती आतां मेल्या ती खंय आसा म्हणून म्हाका खबर ना वयमू आसा की ना खबर ना न्ही तुका आनी म्हाका आमकां एलियाय मेल्लो मोइजे मेल्लो दिश्टी पडलें की ना परतून जेजू ताबोर पर्वतार गुड्यार रुपांतर जाल्ल्या वेळार पेद्रूक आनी जुवांक कोण दिसले एलियाय दिसलो कोणा सांगा ते दिसले हांव कितें सांगू सांगता हाजे पयलें सांगलां थोड्यांक आयकोंक नाका थोड्यांक स्विकार करूंक नाका तें तुमकां सोडुल्लें तरी संवसारांत आसतना जेजू एकवटांत आसता जाल्यार मेल्ल्या उपरांत आमी त्या एकवटांत आसावंक ना आसतले हांव ना तुमकां तुमी सर तुमचो भावार्थ तरी तुज्या आनी म्हज्या पयलें कोण सोम्याच्या एकवटांत संवसारांत आसले ते आतां सोम्याच्या एकवटांत आसात की ना शिस मोरी आसात की ना तितलें बरोबर देखून आतांय कोणी जेजूतान पयस गेला जेजूची वळख ना जाल्यार तांणी वचून मोरयेन कशें सांगलें जाल्यार तांणी वायन ना म्हणून आतांय सांगूंक जाता की ना कित्याक देवाचें उतर सांगता तुजो आत्मो अस्क जाल्ल्या वेळार आनी एक आत्मो तुज्या खातीर न्ही खंयचो तो आत्मो पवित्र आत्मो तुज्या खातीर विनाती करता अस्कार सुस्कार विनाती करता की ना भाव भयणीनो काली आमी एकच काली देवाचे उतार काडून घेवन तें सुद्दां रावल्यार अस्तेचो पांय मात्र असता म्हळ्यार अस्तेची शिमटी मात धरन असता म्हळ्यार या अस्तेचो कान धरन ती असता म्हळ्यार ती अस्त जायना देखून हांगा जेजूचे आवय वेता आनी आपल्या पुता सांगता तांचे लागीं वायन ना जेसून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक सगळ्यांनी हेंच घट्ट धरलां जेजूनच तिजें उतार आयकोंक ना म्हणून आज जायत्यांनी हेंच उतार घट्ट धरलां जेजूनच तिजें उतार तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हण तिका सांगलां तितलें सांगून तो वगैरे रावलो गेजाप केलें ताणें कितें जाय आसलें आतां मरयेन वचून जेजू सांगच्या पयलें त्या घरच्या येजमान्या वचून सांगत जालें गेल्लो गी तो त्या सेवाकांनी येजमान्या सशीं वचत जालें सांगा गेल्लो गी तो ह्या येजमान्यांनी येवन जेजू सशीं सांगत जाय आसलें आयलो गी ना देखून ते कश्टांत आसतना आनी कोणी येवन तांचे खातीर पळया न्ही आतां जुवांच्या वांजेलांत वचवर 12 वळ 20 तावन 23 ऐका थंय थोडो ग्रीक भाशेचो लोक कोणा सशीं येता आनी विचारता ऐका आराधनाक म्हणून परबेक आयलेल्या मदले थोडे ग्रेक असले तांणी गलिलेच्या बेतसाइदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारले सायबा आमकां जेसूक पळय जाय म्हूण आशा कितें आशा कोणा लागीं सांगतात आनी फिलिपाक सीदा वचूंक जायना जेजू सरशीं फिलीप कितें करता फिलिपान येवन हे आंद्रे कळयले ओय पळय तुमी थोड्या पळय सीदा म्हाका येवन सांगनासतना पयलीं वचून आंद्रू सांगतात तशें आंद्रू येवन मागीर म्हाका सांगता हांगा तेंच जाता हें तुमकां सीदा सांगचें हांवें थोडे आंद्रूक सांगनात ताच्या पयलें दुसऱ्यांक सांगतात मागीर ते कोणाक पळय आंद्रू कोणाक लागीं आसा ताका ते येवन सांगतात आंद्रूक मागीर आंद्रू तिके म्हळ्यार हांव वचून सांगता
फिलिप असं शेत आणि फिलिप तांकां सिधा जेजूस अशी वरिना अंद्रेस अशी व्हरता आनी मागीर आणि दोगांयनी वचून मागीर दोगांयनी वचून हे जेजूक सांगले. कशें घट जाता आपल्या एकवट. आंद्रू गेलो फिलिप गेलो तांकां सांगाता घेवन गेले कशें सक्कड जेजूस एकवटले पळया. आज हें गरजेचें बाबा मात्र न्ही हांगा ह्या काना नगरांत एकवट आसा. आयका मुखार आयका. तवळ ताचे आवयन साकरांक सांगले तो तुमकां कितें सांगता तें करा. न्ही साकरांक धाडटा कोणा सरशी तो तयार ना थंय कोण म्हजो पूत जेजू म्हजो कांय कॅर करिना तुमी बरा रे तें उदकांत बरा हांव करता म्हणलें तिणें म्हणलें गी ना तिणें साकरांक जेजू सरशीन धाडल्यान म्हणलें तो कितें सांगता तें करा. मरयेचें काम जावं दी जेजूक वळखलें हर एकल्याचें काम जाय जें हें तुवें कोणाक सरशीन धाडिचें देखून जेजू सरशीन हाडचो तो कितें म्हणटात वावर तुजो आनी म्हजो आमचो. ही सेवा आहे आतां जायत्यांक देवाचें उतर दिता. हाजो उद्देश कितें देवाचें उतर दिवन तुमकां सगळ्यांक की जेजू सरशीं हाडचो जेजूच्या हातान घालचो आनी हें सांगचें तो कितें सांगता तें करा म्हणून. वो उद्देश न्ही तुमकां आनी कोणाच्या हातान घालचो उद्देश. देखून हाज्या पयलीं कोण जेजूक वळखल्यान तो जेजूक तांणी स्विकार केला जेच्या कोर्टांत तेंचे येयल्यान तांचो उद्देश तोच. ह्या मनशांनी जावं पुरो तांकां जेजू स्थान मान दिवन तांकां जेजूक विंगड केला तांकां मुखार दवरलां जावं पुरो पूण थानी दवरूंक ना. खंयच्या संतान तांकांच मुखार दवरूंक ना. आसा जाल्यार सांगा आनी कोणाक मुखार दवरून ते जेजू एकवटले हें गरजेचें. पूण लुसिफरान ताकाच ताणें मुखार दवरलो देखून तो धर्नीक शेवटालो. पूण कोण सांत जाल्यात भक्त जाल्यात भगवंत जाल्यात तांणी तांकांच मुखार दवरूंक ना. आतांच्या संवसारी लोकांक जावं पुरो तांकां मुखार दवरलां आनी जेजूक देगेक दवरलां पूण तांणी सांतां सांतिनी केदींकच तांकांच तांणी मुखार दवरलो कोणूच ना एकलोय ना. आनी दवरलो जाल्यार तो सांत जातो ना ह्या लुसिफेरा सांगता तोय पिसांत जातो आसलो. सांत न्ही पिसांत. देखून आज देख आसा तुका आनी म्हाका आमकां मरयेची देख आसा शिसांची देख आसा संत भक्तांची देख आसा भाग्यवंताची देख आसा जेजूक वळखून जेजूचो पाटलाव केल्ल्यांची देख आसा. मुखार वास. जुदेवांचे सुद्दाचरेचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. आमी म्हणटा सोबाना सोऱ्याची 5 पातो दाविदाचे 6 एवांजेलिस्ट ते 1 पात्रियार्क 2 पळयो मोइजेच्यो 1 देव 1 आत्मा. बाना आतां आसात थंय गेल्यार जेरुसलेमांत ती बाना आसात पूण तातूंत वायन ना भिये नाका ते. आनी जेजून तांकां कितें सांगलें जेजून साकरांक सांगले त्या मांड्यांनी उदक भरा. पळया न्ही जेजू तो सांगता कितें करा म्हणटना साखर मरी अशी वचना जेजू अशी येता पूण जेजू अशी धाडलें कोणें तांकां. आनी जेजून कितें सांगलें मरी सांगो ना तांकां सांग म्हणून कोणा सांगलें ताजे सशी आयिल्ल्यांक सांगलें कितें सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते कांट पर्यान भरले. कांट पर्यान भरले. ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या करबऱ्यास शिवरा. पळया जेजू सम एकवट पळया एक हांव तुमकां अजाप म्हूण सांगता हे अजापांत जेजू सम एकवट पळया. जेजू सम मरी असो एकवट जेजू सम त्या कोणाचो साकरांचो एकवट मात्र न्ही उपरांत त्या घरच्या येजमानाचो एकवट मात्र न्ही ते आयिल्ल्या सैऱ्यांचो एकवट पळया. एका अजापा वरवीं सगळ्यांक जेजूची वळख जाली जेजूच्या एकवटांत येवंक वाटूक ती जाली. आनी जेन्ना तूं एकवटांत आसाय तर मात्र आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकोंक मेळटा ती वाचून काड ठीक आहे. आयझाया 62 and verse 1 to 5 वयर कितें म्हणलां जेरुसलेमाची महिमा. तेच धाडा जेरुसलेमाची महिमा. जेरुसलेम म्हळ्यार कितें भावार्थ्यांचें शहर या भक्तांचें शहर जेजूक वळखलेंचें शहर या जेजूच्या एकवटांत आसलेलें जमीसून काडलेलें परजेचें शहर. त्या धाडा तो वैभव तूं पळयताय. सियोनांत फांद्या परी प्रामाणीकपण परजळ आसत. मात्र जेजे एकवटांत आसल्या मात्र प्रामाणीकपण विश्वासीपण भगवंतपण पवित्रपण जेचे एकवटांत नासलें खंडीत तुमचें तें प्रामाणीकपण आसा ना. तुमी जेवच्या माना खातीर महिमे खातीर तुमी खंयच्या उद्देशान तुमी पळय तुमी सेवा दितात कोण जेच्या एकवटांत ती देवाच्या महिमे खातीर काम पाठ जावन नजो सुवार्ता पाठ जावन नजो सेवा पाठ जावन नजो सभा पाठ जावन नजो म्हणलें हे मतीन दवरून तुमी वावर करतात.
प्रामाणिकपण नातल्या वेळार कितें जाता आमी सोमेच्या एकवटान नातल्या वेळार आमी आसलेल्यांक कितें दुस्पाटयता त्या एकवटांतल्यान भायर व्हरता आनी जळते दिवटे परी तिचे तारण प्रकाश फांकयसर हांव सियोना पासत वगो रावचो ना. कळ्ळें न्ही देखून तुका म्हाका आमकां आनीकी ताच्या एकवटांत आनी प्रामाणीक करूंक विश्वासी जावन जियोंक तो पर्यंत हांव वगोस रावचो ना. जेरुसलेमा पासत हांव विशव घेवचो ना. तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रामाणीकपण पळयतली. जेजू आयिल्लोच कित्याक आमकां एकवटावंक कितें दुस्पटावंक एक हिंट करूंक भाव भयण सकडांनी हें काल म्हणटात कोणाच्या मतीन ना. जेजू थंय सकडांनी एक जायचें म्हणलें कस बापा जशें हांव आनी तूं एक जावन आसता तें समेस्त आमचें तें जावन आसलें ताजें मागणें ताज्या शेसां पासत. वाच ती वळ जुवांस वंजेला 17 वळ 15 तो न्ही 15 तो 20 पर्यंत वाच. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना. संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव राख म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत मुखली वळ जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडला आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्या. सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटय 7 जाणां जावन देवाच्या उतरा मुखार तुका वळखून तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दिता. 20वी वळ हांचे पासत मात्र हांव मागिना. बकार हांचे उतर आयकून म्हाका सत मानतल्या पासत ती हांव मागतां. पळय हांचें उतर आयकून ताचो उद्देश कितें शिसाचो उद्देश कितें ह्या शिसांक विंचलेलो उद्देश कितें जेजूचो. बाप्पा ते समेस्त एक जावं. तूं मुजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं. हो उद्देश तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसकन सया कसो जेजू बापा समें एक जाला तशें जेजू समें आमी एकवटांत येवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सदांच आसूंक आनी रावंक आनी जियोंक हेरांक त्या एकवटांत हाडूंक तस्सो सरस्वत देव जेजू मुखांत त्या उतरा मुखांत आनी पवित्र आत्म्याच्या त्या ध्याना मुखांत आमकां सर्वांक एकवटून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मुक्तु सोकोरो खुशी तुझी पाळो. मुक्तु सोकोरो खुशी तुझी पाळो. पटलाव तो सोकरो आयला बापा. पटलाव तो सोकरो आयला बापा. स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. म्हज्या भावान आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेखेपुरच्या बेच्या आदावाक सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गीच्या मोगाळ्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत तुवें आमकां एकवटायलां त्या सतांत देखून ह्या सताक सदांच आमी साक्षावन जियोंक आनी आमकां दिल्या देण्या मुखांत सदांच तुजी आनी तेज्या परजेची सेवा करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदर आनी सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक पावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंदन उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती
तुझ्या महिमेचें कीर्तन खास तळ्यान आमी गायता. Pove, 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 galvarazo सर्वेस्पतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेज गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सुसंकवेच्या आदितान उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या अशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात, म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत समेज मनशां पसत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतास घट परगट होया जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा आजूच्या मोरना आसून ताच्या पुनः जिवंतपण आसूं मी भक्तीपण उडास करता म्हजी जिविता सोडी सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमी समेज तांकां पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा केपरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट आमचे बावट घट कर तीर कर त्याचे कोडान आमी जी शंकर त्या सुज वाडान आमी सला शंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनः अर्जुवंतपण असो बरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत कर, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची मे सांगाती भगवान दंडता आनी सर कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तुमची पातकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले माऱ्या कारकासे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय ससणी काय खुशाल काय तशें लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशे अनत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतले तूं सुटें सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी हां जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे ती आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संग पताव ती आमच्या जट्टेन क्यास ताडीन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखदांतल्यान जावं. पण जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुम्या ती तुमच्या भितरची म्हाका फावना पूण तुज्या काळां सुटना म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत जियेता. सुम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत जियेता. करते पोळी भक्ती पोळी तुज्या सेवेत हांव रावता. करते पोळी भक्ती पोळी तुज्या सेवेत हांव रावता. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. सुम्या तुका आशेता तुज्या दयेन हांव लालयता. सुम्या तुका आशेता तुज्या दयेन हांव लालयता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता. कृपा तुजी उर्बा मोजी तुज्या वाटेन हांव चलता. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. सुम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी हांव गायता. सुम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी हांव गायता. अर्गां भेटोन महिमा देवून नांव तुजी हांव गाजयता. अर्गां भेटोन महिमा देवून नांव तुजी हांव गाजयता. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुज्या उतरावरी तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांत तुवें आमकां जोड दिलाय आनी ताका वळखल्ल्यान ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पळटल्यांक तुवें तुज्या दयेन जावन पवित्रत्म्याक दिलाय. त्याच पवित्रत्म्याच्या सक्तीन आनी प्रेरणान आनी जनवायेन तुका वळखून तीच वळख आमी हेरांक दिवंक मात न्हय तुज्या आदाया पासत आनी तुज्या भुरग्यांच्या आदाया पासत ही देणी गळसूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्ल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सहसेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा.